सर्वांक नमस्कार. हांव कासरगोडची ना. हांव निर्देशन केलेले गांठी म्हणलेले कोंकणी नाटक एप्रिल 15 तारखेक कुमटा येता आसा. हे नाटक अखिल भारत नाटक स्पर्धेंत सुमार 8 प्रशस्ती घेवन जनप्रिय जालें. ह्या नाटकांत हांवूय ॲक्ट करता आसा. हें नाटक महाराष्ट्र, तमिळनाडू, केरळा अशी 40 कडेन हें नाटक आमी प्रदर्शन केलेलें आसा. हें नाटक कुमटांत खेळका म्हणून भारी मन आशिल्लें आमकां. ह्या निमित्त थंय रंगसारस्वता म्हणलेलें एक थंड ह्या नाटकाक आमकां आमकां प्रेरपण दिवन आपोवन उडयता आसा. ह्या नाटकाक आमकां आर्थीक जावन सोब सहाय केलेलें डॉक्टर पी दयानंद पै मामान बेंगलोराचे, तांकां हांव आभारी जावन आसा. तशी ह्या नाटकाक उचित प्रवेश. ह्या नाटकाक तुमी सर्वांनी येवका, कोंकणी लोकांक पळोवका. आ ते दिसू तुमकां राखून बसता. येया, नमस्कार.